Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. फेब्रेर ते जून अर्दो म्हळ्यार गोंयांत उदकाचो प्रॉब्लम. दीस वता तशें नळाचें उदक गायब जावपाक लागता. अंदू तर धरणांनी तळ गांठिल्ल्यान लोकांचे हाल जाले. पाणीबाणीची परिस्थिती निर्माण जाल्ली. गोंयांतले 6 आनी गोंय महाराष्ट्राच्या बॉर्डरी वेलो 1 अशा 7 धरणांतल्यान गोंयांत उदक पुरवण जाता. लोकसंख्या वाडपाक लागिल्ल्यान उदक सांठोवंक आनीक धरणांची गरज पळोवन आनीक 6 धरणां बांदतात म्हूण WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. हे इतके डॅम पावचे ना, कारण हे आमचे 4च डॅम, 2 डॅम आसा ते काणकोण, काणकोणचे डॅम आमी धरूंक शकना. हे हांगसरले डॅम जे आसा पळय न्ही, हेच डॅम आमकां कमी पडटले आनी त्यामुळे आमी थारायल्लें आसा की अजून 3 डॅम, ऑफकोर्स इतले मोठे सायजीचो जावंक शकना, इतले मोठ्या आकाराचो जावंक शकना, तर आनी अजून एक 3 डॅम सादारणशे medium size minor irrigation tanks आमी घेवपाक केल्ले आसात. काजूमळ म्हणटा थंय, दुसरें मागीर तातोडी आनी तिसरें माणक्यां गवळ शिरोड्या. ह्या शिवाय आमच्या निरंक सॉरी आमच्या हांगसर म्हादयचेर थंय 1-2 सगळे 6 डॅम आसात, ताजी स्टडी आमी करपाक घेतिल्ली आसा. आनी ऑफकोर्स हें सगळें काम जें आसा डॅमाचें दर 15 दिसांनी एकदां आमी रिव्यू करतातच. धरणांनी जाय तितलें उदक आसा, मात वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट उणें आशिल्ल्यान उदका पुरवणेचेर परिणाम जाता. कारण अशें आसा की आमचे कडेन अजून ट्रिटमेंट प्लांट जे जितके जाय अजून खूब मोठ्या प्रमाणात ट्रिटमेंट प्लांट जावपाक जाय. तर आमचो PW minister जो आसा पळय मिस्टर काब्राल, हो खूब मोठ्या प्रमाणात खटपट करता, प्रयत्न करता की अजून सादारणशे आमकां 100-200 MLD उदक जें आसा पळय. आतां फॉर एग्जाम्पल हांगसर हांगा आतां परत 100 MLDचो प्लांट येता वयर, हे आमचे शेळप्यां वयर आसा पळय न्ही, ते आतां 100 MLDचो प्लांट येता. 1 वर्स 1.5 वर्स लागता किंवा 2 वर्सां लागतलीं, म्हणजे 2024 किंवा 25 म्हटल्यार 100 MLD जायना फुडें अजून उदकाची मोठ्या प्रमाणात पुरवण सुरू जातली. दक्षिण गोंयांत उदकाची पुरवण करपी साळावले धरण बरो ट्युरिस्ट स्पॉट करता. कामूय सुरू जाला. पोरू थंय 5 लाख ट्युरिस्ट पाविल्ले. सत्तरी हणजुण्या ट्युरिस्ट स्पॉट. ट्युरिस्ट आतां हें सकयल जें आसा पळय न्ही तें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हें केल्लें आसा. ही एरिया जी आसा पळय न्ही ती फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी हँड ओवर केल्लें आसा, लिजाचेर दिल्लें आसा. आमची सर्कीट हावस जी आसा पळय न्ही, म्हणजे शेळपें गेस्ट हावस जें आसा पळय न्ही, ताज्या बाजूक जो प्लॉट आसा तो प्लॉट आमी ट्युरिजमाक दिल्लो आसा आनी ट्युरिजमाचे थंय कॉटेजीस येतात. एकंदरीत हांव सांगूं शकता की मुखाल्ले 1 वर्स 2 वर्सां भितर this is going to be more worthwhile visiting spot. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.